पेरीच्या बाब भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाची सातवी चीट 36-50 पर्यंत. आनी आयज कितें घडटा, एक फारिजो ताचें नांव सिमाऊ, तो जेजूक आपल्या घरा एक आमंत्रण दिता जेवणा पासत. आनी जेन्ना तो जेजू मेजाचेर बसता जेवपाक, थंयसर एक पातकी बायल येता. आनी ती पातकी बायल रडोन रडोन जेजूचे पांय धुता आनी आपल्या केंसांनी ते पुसता. आनी तिणें एक बरो सॉर्ट ऑफ पोरमो हाडलोलो, कितें बरें एनॉयंटींग हाडलेलें, ताजेर ती आपल्या जेजूच्या पांयाचेर घालता. आनी भाव भयणी न्हू, जेन्ना हो फारिजो हें पळयता, तो आपल्या मनान म्हणटा, हो जेजू खरेंच प्रवादी आसलो जाल्यार, खरेंच देवाचो मनीस आसलो जाल्यार, तो ताका कोतेलें आसलें की ही बायल पातकी म्हणून, आनी ही बायल जी ताका हात लायता तिका पयस कोत्तलो आसलो. आनी हो फारिजो आपल्या मनानूच हें चिंता जेन्ना जेजू ताका म्हणटा आनी ताका एक ओपार घालता, म्हणटा जो मनीस जिस ताका बोक्सणें चोड मेवलां तो सदांच चोड मोग करता. आनी ज्या मनशाक बोक्सणें कमी मेवलां तो मोग कमी करता. आनी देखून ह्या बायलेन जेजूचें उतर आयकल्लें आनी ती जाणो आसली की जेजू पातक्यांक बक्षितालो म्हणून. आनी ती जाणो आसली की जेजून तिका खरेंच पातकी बायल ती, पूण ती जाणो आसली की ती पातक आदारलेली मनीस बायल म्हणून, आनी जेजून तिका बोक्सणें दिल्लें म्हणून. देखून ती जेजूच्या मोगान पडलेली आनी ती आतां जेजूक नमस्कार करपाक, जेजूक देव बरें करूं म्हणपाक, जेजूक आर्गां दिवपाक ती आतां त्या घरांत आयिल्ली. पूण हो फारिजो कितें करतालो, फारिजो सज म्हणलो की तो पातकिनूय म्हणून तो सदांच बरो मनीस आसलो, आनी ताका बोक्सण्याची गरज आनी जेजूचें बोक्सण्याची गरज ताका गरज नासली हें तो सज म्हणतालो. पूण भाव भयणी न्हू, फारिजो जावं, ही पातकी बायल जावं, हांव जावं, तूं जावं, आमी सगळीं देवा उजीर पातकी. आनी जेन्ना आमी हें वळखता की आमी खरेंच देवाच्या फुड्यान पातकी म्हणून, तेन्नाच की आमी देवा कडेन येतले, आमी जेजू कडेन येतले, आनी जेजू कडेन जेजूचें बोक्सणें मागतले. पूण हो फारिजो हाजो हाची चूक कितें आसली, तो समजतालो की ताका बोक्सण्याची गरज ना. जें कोत्तालो, जें मागणें कोत्तालो, ताजो जें उपास कोत्तालो, पांच पावटी मागणें कोत्तालो, जें दिवपाचें आसलें तें भिकाऱ्यांक बी पयशे दिवपाचे जें कोत्तालो, तो समजतालो तेंचे ताज्या कोन्या वरवीं तो खरेंच एक बरो मनीस आसलो म्हणून. पूण ताचें अंतस्कण, ताचें काळीज जें आसलें तें सदांच दुसऱ्या कडेन पळोवपाक, कोण कितें कोत्ता, कोण कितें कोन्ना तें पळोवपाक. जेन्ना आमी असलें आमच्या मनान चिंता खरें आमच्या काळजान दुसऱ्या पेल्या कडेन आमच्या सदांच वायटपण आहा, तेन्ना खरेंच आमी पातकी. आमी मीस आमी इगोचे वसोंक जाता, आमी आमचें मागणें करूंक जाता, आमी समजना की आमी खरेंच बरी म्हणून, पूण आमी खरेंच आमचें काळीज दुसऱ्या कडेन आहा, दुसरें आमचें काळीज सदांच पळयता दुसऱ्याचें बरें पळोवपाक. जो पातकी आहा जो वायट आदार ता तांकां आदार दिवपाक आनी तांकां देवा कडेन हाडपाक हें आमी चिंता. आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचेर आमी नियाळ कोत्ता, आमी त्या फारिजा भाशेन जाता केन्नाय, कित्याक आमी सदांच दुसरें कोण कोत्ता, दुसरें कोण सांगता, दुसरें कोण दुसऱ्यांच्या जिवितान आमी तांचे आड वचपाक, तांकां तांचे कडेन तांकां तें कितें तो लोक कितें कोत्ता तें पळोवपाक आमी फुडें सरता. पूण आमीच आमच्या काळजान आमकां कितलो गोबोर आहा, कितलें वायटपण आहा आमच्या मनान, कितलें कितलो चिकोल आहा तें आमी पळयना. आनी जेन्ना आमी आमची उतरां उलयता, आमच्यो कोन्यो आदारता,
आमी खरेंच जेजून आसतना तें सगळें वायटपण आमी भायर काडटा आमच्या काळजांतलें. आयज जेन्ना आमी ह्या शिवर्तमानाचेर नियाल कोत्ता, आयज आमी खरेंच देवा कडेन जेजू कडेन वचून आमी आमच्या पातक्यांची बोक्सणें मागुया. आनी खरें जेजूचो आदार, जेजूची कृपा, जेजूचो मोग, जेजूची दया ही आमी जेजूक मागून आमचें जिवीत सारुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.